भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तन 115 ओळी 11. आज ह्या सकाळीच्या वेळार उतार अशें म्हणटा मगाच्यानू कालतावन कीर्तना विशांत व आपुरबाय नियाळकन आपुरबाय तितीन पोटी एक कीर्तना तुम्ही वाचल्या तुमकां जायते सकत मेळ्ळा मात्र न्ही देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक वर्ती सकत तुम्ही अनुभव करतला. आज परतून सकाळी 7:15 दुसऱ्या दिसाचे कीर्तन आज साम 36 आम्ही सुरवात करता. कीर्तन 30 आनी 4 आम्ही सुरवात करता. मगाच्यानू देव तुमकां आशिर्वादांनी देव तुमकां बेसावांनी देव तुमकां कृपेनी बरोवं दी. आयचो दीस एक आशीर्वादाचो जावं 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 दी. आयचो दीस एक बेसावाचो जावं दी. आयचे दीस तुम्ही हाता गेल्ल्या सर कामाचेर सर्गेचो बाप आशीर्वादांनी बरोवं दी. तुमचे उणेपण तुमचे कश्ट तुमचे दुख तुमची अस्कत काय ती तुमकां सोड नसून दी. सर्गीची सकत आम्हा सर्वांचेर तुमचे देवून येवं दी. आजही कंटिन्यू देवाचे उतार आज ऐकत असताना उसारत असताना तस पवित्र आत्मो तुमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा दिवं दी. त्या खातीर आरांभाक आज मागया दोळे आमचे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया. पवित्र आत्म्या आज आमचे देवोनी तुझ्या सक्तेन आमकां भर म्हणून ह्या गायनाद्वारे सुरवेतच पवित्र आत्म्याचो आदार मागून हो दीस आमी आराम करता आसतना खंय आसात तुमी ह्या आयचे कीर्तन 30 आनी 4 कंटिन्यू ऐकत असताना तो पवित्र आत्मो आम्हा सर्व दैवी सक्तेन दैवी पदवेन दैवी वेसवांनी बरोवन दी म्हणून सगळे आमी सांगत म्हणया वेळार हर्षिवित नव्या रूपा वतई तुझ्या पवित्र आत्म्या हर्षिवित एक नव्या रूपा
नव्या रूपा तानेल्या जण एकल्या खातीर आज मागया तानेता तुझ्या सुमेच्या दैवी जरी सुमेच्या स्पिरितान भरच्या खातीर मागया म्हणया तानेला तुझ्या जरीक सुम्या धी आमकां जिविताचे उदार परतून या सकाळीच्या वेळार तानेता आज तुझ्या जरीक धी सुम्या ते जिविताचे उदार जण एकल्या हे बापाच्या आत्म्या येशूच्या आत्म्या येशूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचे देवाने आमची माणसां मोना उसवाडा तुझ्या स्पिरिटान येशूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या We worship you, Jesus. We glorify. Hallelujah. सर्गीचे सगत आम्हा सर्वांचेर व्हडले होते दैवी पवित्रात्मा जण एकल्याचे देवाने होते जण एकला असो दीस असो आशीर्वाद असो नंदन असो बेसम असो सौदी बापा तुझ्या स्पिरितान प्रभू बापा तुझ्या दैविक शक्तीन प्रभू तुझ्या दैविक देण्यान प्रभू Praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. Shandara Maria la Kiria la Ma Shandara Maria. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. ये बापाच्या आत्म्या त्या पवित्र आत्मा तुका आधार देव दी पवित्र आत्मा बळ देव दी पवित्र आत्मा सकत देव दी दैवी सत्य तो पवित्र आत्मा भरून द्यायचे दिसा तुझे भितर उण्या पळोवन हसकात काय गावचणी हे सगळे सांगलो तुका सोड नसून दी उद्धार म्हणटा आज कीर्तनांत 115 आणि 11 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परा भियोन चलतले न्हू सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा तो तांचो आधार आनी तांची डाल सर्वेस्पर आमचो उगडास करता तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्परा भियोन चलतल्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडाचेर आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पोर तुमची संख्या सडो तुमची तशीच तुमच्या भुरग्यांची सर्ग आनी संवसार रस्तो सर्वेस्पोर तुमचेर आशीर्वाद घालो बापूर बाई शिवता आशीर्वाद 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 कंटिन्यू आमी 11 थावन 15 वळी पर्यंत हर एक उतार म्हणटा की सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद घालूं सर्वेस तुमकां आशीर्वादांनी भरूं कोणाक इसाकाक सांगले न्ही की उत्पत्ती पुस्तकांत 22:20 वळी 12 आनी 13 अशें म्हणटा तुम्ही आयकला वाचला परतून परतून मोडला परतून एक घडी त्या उतराचेर आमी पातयेवन आयचे मागणे विधी आमी आराम करता आसतना आयचो दीस देवान आशीर्वादीत केल्लो जावंक जाय देवाची आशीर्वादां आमच्या जिवितांत देवान जरा शब्दान आनी करण्यान हर एक घडी देवाच्या भिरांतीन आमी जियोवया
देवा सांगता चिपकोन रावया एकडे वाचया आमी इसाकान त्या प्रदेशान बी वंपले इसाकान त्या प्रदेशान बी वंपले आणि बी वंपले इसाकान आणि त्याच वर्सा आणि त्याच वर्सा 2025 याच वर्सा तुम्ही वंपले बी किरलाचे मात्र 100 वांट्यान तुवें प्रतिफळ जोड घेवची जाल्यार देवाचो आशीर्वाद जणेकलांचे देवून येवंक जाय. लास्ट एक भाव म्हणटालो की ब्रदर हांव उण्यान उणे म्हयन्याक 3 लाख रुपये जोडटा म्हयने चक्र पयशे खंय मेळटा म्हाका कळीत ना. हांवें सांगलें 3 लाख जोडले जाल्यार पयशे तुज्याच बोल्सांत आसताले आनी खंय वयचे ना दुसरी कोणी घेवचे ना. तुज्या बँकांत आसतले बँकांत तुज्याच हातांत वता आनी कोणाच्या हातांत वयचे ना. ब्रदर प्रॉब्लम्स इतलेच म्हयन्याच्या अकरेक हांव कश्टाक सांपडटा. सडनली हांवें म्हळें की तुजे पयशे बँकांत हांव तुज्या कुटुंबाक तुज्या भुरग्यां वेळार खर्च करच्या बदलाक आज जुगारा घाल्ले वयस जाल्यार देवसराचो आत्मो आज जुगार म्हणल्या वायट सांकळेक तुका ताणें फसोवन दवरला. त्या खातीर तुजे पयशे तुज्या घरांत येनात. तुजी भुरगीं बाळ उपाशी पडते आसा. तुज्या आनी तुज्या बायलेच्या मोदे गॅप सुटते आसा. जुगार. सडनली तो भाव म्हणालो यस ब्रदर म्हज्या जिवितांत ही जुगाराची सकत इतल्या व्हडल्यान काम करता की 3 लाखाचे पयशे खंय वता म्हण कळीत ना म्हाका. आतां बायल म्हणटा की हांव तुज्या सांगात रावना हांव तुज्या सांगात रावना. जाल्यार खरेंच रायट ताची चूक ना. आज प्रत्येक देवसराचो ताळो आयकून ताच्या उतराक आज खाल सावन आज असले पयशे जिवितांत विभाड करूंक कित्याक जॉन 10:10 म्हणटा की आज एक वाचची आमी देव भरपूर आशीर्वाद तुका बरोवंक आसता. जॉन 10:10 जुवा प्रमाणे शिपवार्ता 22:10 ओळी 10 म्हणटा सोर येता फकत सोरूंक. एकडे आयकूया आमी उतार सोर येता फकत सोरूंक सोर येता फकत सोरूंक जीवशी मारूंक सोर येता फकत सोरूंक देवसर आयला तुजे भितरले सोन व्हरूंक तुका लुकसाणा घालूंक तुवें फसाचे तुवें तुज्या बायलेच्या मदें गॅप आसाचे तुवें रिणार पडाचे तुज्या भुरग्या वेळार तुवें नाका जाल्ले मुणीचे हे सगळे देवसराचे कुतांत्र आमकां कळीत नाही. कळीत आसा भाव म्हणटा म्हाका कळीत आसा ब्रदर एक्झॅक्टली म्हाका कळीत आसा जुगार रॉंग. म्हजे इतले लाखांनी पयशे जुगार वता म्हाका कळीत आसा. बायल सोडटा म्हण म्हाका कळीत आसा. भुरगीं नाका जाल्ले म्हणटा आसा ते कळीत आसा म्हाका. जाल्यार हांव ब्लायंड जाला ब्लायंड. रोमन्स चॅप्टर 1:25 एकडे आयकुया. रोमाकाराच्या पत्रांत हे तशेंच आसूं दी मुखार परतून वाचया आमी. रोमाकाराच्या पत्रांत 1:25 वळी एकडे उतार वाचया आमी. देवा विशयांतले सत ताणी फोट म्हूण देवा विशयांतले सत ताणी फोट म्हूण काडले. रचणारा बदलाक रचणाराचो ताळो आयकोनच्या बदलाक ह्या संवसाराचे रचनेचो ताळो कोणी इश्ट एक मेळ्ळा ताका तो इश्ट म्हणटा की आमी तांतू घालया पयशे आमी हांतू घालया पयशे आमी हांतू घालया पयशे. ताचे 25 रुपये वेचे हाचे 80 रुपये वेते आसा. म्हणजे मग न्हू भाव मेळ्ळ्या वेळार म्हळें की बाबा फस्ट तूं जुगारान फसताय. सेकंड तुजे इश्ट तुका पुसता येता त्या प्रमाणे तूं जिये तें आसाय. आज देवाचो तळ आयकशी वयस जाल्यार तुजे कुटाम परतून निर्धारीत जाग्यार येतले. देवाचो तळ आयकते वयस जाल्यार तुजे कुटाम परतून बांदून येतले. देवाचो तळ आयकते वयस जाल्यार आज तुजी बायल तुका बक्षिताली तुजी भुरगीं तुका बक्षिताली. तयार आसा आज देवाचो तळ आयकूंक. भावाच्या दोळ्यांत दुकां गळोवंक लागली. ब्रदर हांव प्रयत्न करता म्हज्यान जायना तुज्या मागणें आयकता जाल्यार सांज जाता कितें जाता म्हाका कळीत ना. ऑटोमॅटिकली हांव वेता त्या जुगाराच्या त्या तूं बसता. आनी तो म्हणालो लोगी एक फावटी हांव खंय कॅसिनो गेल्लो लाखांनी पयशे उगडून सोडले. ब्रदर म्हज्या पोटांत उजो पडल्या बरी आसा म्हाका कळटा सूख रॉंग म्हणून हांव कशें फसता म्हाका कळीत ना. मोगाचे न्हू वय आमी आसकत वय विंगड ह्या भावाच्या बरी विंगड संवय आमी सांपडल्या जावं फुरो विंगड बनगणे आमी सांपडल्या. आज आमकां किर्तन म्हणटा की 115 थावन
वळ 11:115 वर वळ 11 म्हणटा की सर्वेस्परा भियोन चलतेल्यानो सर्वेस्परा भियोन म्हणला पातका पाठ करतेल्यानो या संवयता सुटका सोड घेतल्यानो मात्र नाही असल्या संवयता कांटाळटल्यांक आज सर्वेस्पराचे विश्वास दवरता तो ताचो आधार आणि ताची ढाल सर्वेस्पर आमचो उगडास करता तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो आज देवाक भियोन चलताय देव तुझे 100% आशीर्वादित करता त्या खातीर आमी घालती जावया आमच्या उलोवण्यांत आमच्या नृत्यांत आमच्या चाल समकाळांत घालती जावया एक उतार कोणातले आयकल्ल्या तक्षण आमचे कांयच मास करगाना घालती जावया म्हज्या मोचनो घालतो जाताय वर्तो जाताय देवा मुखार आज आमी घालती जावया म्हज्या मोगाचनो ह्या भावान निर्धार केले त्या कन्वेन्शनान हांव ह्या जुगाराच्या सत्तेतून भायर येता म्हज्या मोगाचनो सांजेर परतून तो भाव मेळ्ळ्या वेळार दोळांतले दुखागळ म्हणालो की आयच्या आराधनांत हांवें म्हज्या सोम्या भास दिला आनी हांव जुगार खेळना म्हज्या बायले कडेन हांव बोगसणे मागता म्हज्या भुरग्यां कडेन हांव बोगसणे मागता मोगाचनो तो भाव खरेंच घालतो जालो निर्धार केले बायले कडेन सांगले म्हजी चूक जाला हांवें अन्याय केला घात केला तुका तूं कांयच हाण दिवना वचून असो पयशे विबाड केला एक अवकाश म्हाका दी आनी तूं म्हज्या खातीर माग हांव बदलाता भुरग्यां कडेन सूख मागली म्हज्या मोगाचनो खरेंच हो भाव सुमार तेंपा उपरांत एपडी विनालय रेटिड्याक आयलो आनी म्हणा लागलो हांव तोच भाव तुका त्या दीस मेळ्ळो हांवें जुगार सोडला हर एक म्हयन्या लाखांनी पयशे हांव उडयता आसा म्हजी भुरगीं संतोशांची येते आसा म्हजे बायल संतोशांची येते आसा मोगाचनो आमचे कुटुंब संतोशान आसाचे आमची बायल या भुरगीं या घोव संतोशान आसाचे आज संतोष तुज्या घरांत देवान दिला देवसरा सोर नुरूंक अवकाश कन्न दिनाका देवसरा सताळ आयका ते वयसला देवसा सगळे विबाड करता त्या खातीर संवसाराच्या मोठव्या पैणान 4 दिसाच्या अवकांत म्हज्या मोगाचनो आज तूं आनी तुजें कुटुंब शांती समाधानान जियेचें त्या खातीर फोर्स पयशे खंय घालचे गी वायट संवय सांपडचे गी नाका जाल्ले वायट करण्याक फसोन पडचे गी तशें नाका देवाचो थळो आयकुया माया मोगान जियोया सर्गीची सकताच अनुभव करया त्या खातीर लूक चॅप्टर 16 to 22 एकडे वाच्या लुका प्रमाणे शुभवार्ता 24 वळी 16 ते 22 आमकां उतार अशें म्हणटा की देवाचो प्रेरक आत्मो जेसू म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटणी करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला म्हज्या मोगाचनो जेसू आयलो आमच्या जण नेकलांचे कश्ट उणेपण ताचेर घेवन आमकां सुटका आनी सडवण लाभोंक मुखार बंदेंत असल्या सुटका ह्या भावाच्या एक बंदेंत आसलो खंयच्या जुगार म्हणल्या बंदेंत त्या आराधनान ह्या बंदखणींत जेजून ताका सोडयले आनी ताका जेजून खालतो केलो आनी ह्या कन्वेन्शन तो म्हणा लागलो की आनी हांव ना त्या संवयेंत पडसूं आज म्हज्या बायले मला खालतोच जाता म्हज्या भुरग्यां मुखार हांव खालतोच जाता देवान ताका वर्तो केलो आज त्याच देवा मुखार आमी खालती जावया देव तुमच्या समस्येतून सुटका लाभून तुका वर्तो करतालो आमेन एकडे आमचे दोळे धांपया आज सर्गीच्या बापा लागीं आमचे सगळे जिवीत समर्पित करया मोगाळ बापा ह्या लायनीर मात्र सगळे संवसारा विंगड संवयेद्वारी विंगड सांकळेद्वारी विंगड बंदखणीन कितली बाबणी कश्ट ते आसा बापा तांची काकळूत कर तांचे नदर लाय बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या नांवान हर एकले आशीर्वादां बेसवान जोड घेवती बापा आज मागता परतून 7:15 थावन आज कीर्तन 30 आनी 6 थावन आमी आराम करता आसतना कीर्तन हर एक घराघरांनी वाचता आसतना हर एक घर पवित्र आत्म्याच्या पदवेन आनी सक्त्यान भरलेले जावं दी तुझे उतार बळवंत उतार आमच्या काळजान मोरांत रिगोव दी वायटांत आमकां जण एकल्याक निवार म्हणून आमी तुज्या लागीं
परतून मागता आसतना आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोणाची तणीर आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा, आज तुमया तांकां जण एकल्यांची तांची काकूत दायदके म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण कुंदापूर थावन देवान त्याच्या नातीच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या नातीक अपेंडिक्साचें प्रॉब्लेम जाल्लें, डॉक्टरान ताका ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें, पण तिचे एग्जाम आसले निमती आमी ऑपरेशन पोस्टपोन केलें. त्या वेळार हांवें म्हज्या नातीच्या पोटाचेर हात दवरून जेजूच्या नांवान तिचे खातीर हांवें मागणें केलें आनी देवाची उतरां रिपीट करून जेजू म्हज्या नातीक तुवेंच बरें करी जाय म्हूण हांवें मागलें. अज्या पितरान म्हणलें बरी म्हजी नात कंप्लिटली गूण जाली. ताच्या उपरांत आमी डॉक्टरा लागीं गेल्या आनी थंयसर टेस्ट करून पळयतना म्हज्या नातीच्या अपेंडिक्सान कांयच प्रॉब्लेम नासलें, कसलेच ऑपरेशनाची गरज ना म्हूण डॉक्टरान सांगलां. देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 6. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक, म्हजे विनवणे कान दी. एक बहीण बॉम्बे थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका बेळगांवाक वचूंक आशिल्लें जाल्ल्यान म्हाका एक मेडिकलान पास जावंक जाय आशिल्लें आनी तें मेडिकल म्हजें पास जातकीर ह्या ना जातलें म्हणून म्हाका जायतो दुबाव आशिल्लो आनी जायते भिरांत आशिल्लें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें करनाशिल्लें. हांव देवाच्या कृपेन अजा पितरान म्हणलें बरी म्हजें मेडिकल पास जालें आनी ह्या देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 71 वर्स 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडूंक दिनाका. कीर्तन 115 अविस्वर ओळ 11 थावन 18 पर्यंत जण एकली आमी सांगत उसारी. साम 115 वर्स 11 to 18 पर्यंत सगळी सांगत उसारी म्हणया. सर्वेस्परा भिवन चलतल्यानो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आधार आनी तांची ढाल. सर्वेस्पर आमचो उगडास करता, तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो. इस्रायेलाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो, आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्परा भिवन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानाचेर तशेंच व्हडाचेर आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुमची संख्या वाडो, तुमची तशीच तुमच्या भुरग्यांची. सर्ग आनी संसार रचलेलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालू. सर्ग संसाराचे आदी आसा, पूण पृथ्वी ताणें मनशाक दिल्या. मरून गेल्यात ती, फोंडान देवल्यात ती. सर्वेस्पराची स्तुती करूंक शकनात, पूण आमी सर्वेस्पराची स्तुती करता आता आनी ससनाच्या ससनाक. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा हांव ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक ट्राय करतलें आनी म्हाका जायते भिरांत दिसतलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या हातान ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळ्ळां देखून हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हाका बरे मार्क्स मेळचे खातीर बरे ग्रेडीन हांवें पास जावचे खातीर जेजू लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां बरे ग्रेडीन हांव पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. एक बहीण मैसूर थावन देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सुमार 7 म्हयने थावन काम नासलें आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर तो लायफान सेटल जावचे खातीर हांव जेजू लागीं मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक ओमानांत एक बरें काम मेळ्ळां आनी तो थंयसर सेटल जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 95 वर्स 1 and 2. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या खटपाक वाखणुया. स्तुतिगितां सवें ताचे समोर या, गितां गायनांनी ताका वाखणुया. मोगाचनो विशेष एक अनाउन्समेंट ह्या सोनवरा मेरिकल क्रॉस गांवटन म्हणल्यार सुवातेर तुमकां कळीत आसा मेरिकल क्रॉस गांवटन. त्या सुवातेर आवर एंटायर टीम त्या दिसा एका दिसा कन्वेन्शन चलोवन व्हरतल्या. सकाळीं 9 वरां थावन सांजे 4 वरां पर्यंत पिडेस्तांक कश्टतल्यांक आनी जण एकल्यांक व्हडा संख्यान येया.
वत्तायचे आपोवणे आनी सांगाता मेळून त्या कुर्साची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. सांगा एकामेकाक येया वडा संख्या. तशेंच म्हज्या मोगाचेर एनोस केल्ल्या प्रमाणे ह्या येवच्या बुधवारा म्हळ्यार बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा 15, 16, 17 कटकेरे कार्मलायटाचे आश्रम आसा कोटेश्वर भितर त्या सुवातेर म्हज्या मोगाची सांजे 4 वरां तावन 7 वरां अर्घा वाकाणी मिसाचें बलिदान शिकोवन पवित्र विशेष आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी जण एकल्यांक वत्तायच्या पण येया वडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत आमी जण एकली अनुभव करया. मग शुनो 7:15 तावन सुरू जावचे किर्तनान सांजे 6 वरां पर्यंत भाग घेया आनी सुमेची दैवी सकत आमी जण एकली अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमोनी आमी आयकुया. एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हाका एमिरेट्स ID मेळचे खातीर आनी वर्क परमीट मेळचे खातीर हांव मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें. आतां देवाचे कृपेन म्हाका एमिरेट्स ID मेळ्ळा आनी वर्क परमीट म्हजें जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 63 वर्स 1. देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो ताण येता. सुके करडे उदक नतलेले धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. एक बहीण तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजी एक लॉकराची सावय भायर पडलेली. सुमार 1 वर्स जावन ती म्हाका मेळूंक नासली. तेन्ना आमी सकाळीं दनपारां आनी संजेच्या ऑनलायन इव्हेंटच्या मागण्यान भाग घेवन कळनासतना मागून आसलें. 1 वर्सा उपरांत अजा पितरान म्हणल्या बरी ती सावय म्हाका फाटीं मेळ्ळी देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्घां दितां. तशेंच म्हजी एक धूव चेन्नईन शिकून आसलें. पयले वर्स ताका जायते प्रॉब्लेम जाले आनी कांयच कम्फर्टेबल फील जायनासलें आनी जायते भिरांतीन तें बरोवन आसलें. पूण आमी देवा लागीं मागलें आनी देवाची उतरां तिच्या खातीर रिपीट करून जेजू लागीं मागलें. आतां हें 2nd इयर कांयच प्रॉब्लेम नासतना म्हजी धूव शिकून आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्घां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी धूव USA PhD करनासली. ताकाय थंयसर जायते प्रॉब्लेम जातले. पूण हांव कळनासतना विश्वासान जेजू लागीं मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेक कसलेच प्रॉब्लेम ना. सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 55 वर्स 1. देवा म्हजे मागणें आयक, हांव विनंती करतना रिपून रावं नाका. मंगळूर थावन एक भाव ताच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या बापायचें प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्लें आनी जायते टॅबलेटी आनी वखदां काडून घेतल्यार कांयच बरेपण जावं नासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच म्हज्या पप्पा खातीर हांवें रिपीट करून मागणें केलें. आतां ताचें ऑपरेशन जालें. आतां म्हजो पप्पा बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्घां दितां. साम 115 वर्स 11. सर्वेस्परा भिवन चलतले न्हू, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आधार आनी तांची ढाल. एक भाव दुबय थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा सुमार 5 म्हयने थावन म्हाका काम नासलें आनी बरें काम मेळचे खातीर हांव मागून आसलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे कडचे देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 136 वर्स 23. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. एक भाव ताच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजो पप्पा एका क्लोथ शॉपान सेल्समॅन जावन काम करनासलो आनी त्या शॉपाचो ओनर ताका कामान थावन काडटा म्हूण धमकी दिवन आसलो. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी देवाचें उतर आमी तांचे लागचें काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां ते सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला आनी तो शॉपाचो ओनर म्हज्या पप्पा लागीं बऱ्या तरेन आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 1. देवा म्हज्या राया, हांव तुका वखणटां, तुज्या नांवाची स्तुती करतां सदांकाल आनी ससनाक.